आणि आमचे माने जे आहे वेळ काढून आम्हाला येईल आणि उत्साहन केलं त्याच्याबद्दल तुमचे आभार. आणि एक मिनिट काय घ्या म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर जो प्रपोजल येलो विनायकान किंवा तुमचे सगळ्यांनी सांगले लता किंवा बाकीचे सगळे आशिल्ली तशें आमचे सूर्यवंशी ताणें बी सांगिल्लें की आमची स्टेज किंवा शेड ही आमकां हांगा बांदून दिवपाक जाय. त्या खातीर आमी रोखडीच इनिशिएटीव घेवन आमदारा कडेन उलोवन किंवा बाकी पंचायत रिजोल्यूशन बाकीचे जो प्रोसिजर आसा किंवा जिल्हा पंचायतीचो तो सगळो प्रोसिजर करून जी आमी ही तुमकां शेड म्हणून तुमकां आयज उद्घाटन करून दिला. तशीच आयज आत्तां आमी दवरले प्रोवीत खुरीस तेजे आमी स्टेज आनी शेड तेजें उद्घाटन करून ही दुसरी हांगा आमी केली कित्याक फाल्यां परां केन्नाय आमकां जिल्हा पंचायतीचो कोड लागपाक शकता. त्या खातीर आमकां हो प्रोजेक्ट आमकां आयज उद्घाटन करपाक पडलें. तशेंच जिल्हा पंचायतीन तुमी आमकां निवडून दिले तशें आमदाराक निवडून दिले पंच निवडून दिलो. हे आमचे जेन्ना पंच जिल्हा पंचायत किंवा आमदार हे तिगाले कॉर्डिनेशन बरें आसता तेन्नाच गांवचो हो डेव्हलपमेंट जाता. बाकी सगळे तुमकां तुमच्या आमच्या हातीन कितें वेवस्था करपा तितली करून दिवपाक शकता. तशेंच आमी ह्या म्हाका 2.5 वर्सां तुमी म्हाका निवडून 2.5 वर्सां जाली निवडून येवं जाल्यार तुमी म्हाका निवडून दिलो त्या 2.5 वर्साच्या दिसान हांवें कांय न्ही 16 ते 17 प्रोजेक्ट केले. जिल्हा पंचायत म्हणून आमकां 3 पंचायती येता, रुमडामळ पंचायत, दवल्ली पंचायत आनी आके पंचायत येता. ह्या तिनूय पंचायतीन हांवें 16 ते 17 प्रोजेक्ट केले. कडल्यान असोच मुखार तुमचो आमकां आशिर्वाद आसतलो, तुमचो आमकां तेंको आसतलो. येणाऱ्या काळान आतां डिसेंबर 13 तारखेक जिल्हा पंचायती आसतले. जिल्हा पंचायती आमच्या पार्टी जो कोण कॅन्डिडेट दितलो आमकां त्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान आमी सगळ्यांनी रावपा जाय. आमदार आमचे बरोबर आसतले, पंच आसतले, तुमी सगळे लोक आमचे बरोबर आसपा आनी जो आमकां कोण कॅन्डिडेट दितलो फुडें झडपी तो आमी भरघोस मतान आमी निवडून हाडपाची. सगळ्यांनी मेळून आमी एक दाखोवन दिवपाक जाय की हो आमचो झडपी कॅन्डिडेट निवडून दिवपाक लागून. त्या खातीर तुमी ह्या आयजच्या फंक्शनाक सगळे आयले आनी आमदार किंवा पंच बाकी स्थानीक आयले. तुम्ही जो कितें डिमांड केल्लो तो आयज फुलफील जाता. आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबर परिशान हें काम करून दिल्ले कडेन आसा. म्हाका उडास जाता की आमी हेज्या पयलीं अंडर RDA हे कंपाऊंड वॉल आनी टायल्स बी घालून दिल्लेले, झोपाळे घालून दिल्ले आनी आयज हे शेडीचें काम जाता. आनी थोड्या दिसांनी तुमच्या वाड्याचें ते गटराचें काम तें चालू जाल्ले कडेन आसा. अशीं खुबशीं कामां फुडल्या येणाऱ्या काळान जावपाची आसा. जे आमचे पंच विनायक जावं तुमी हांगासल्या वाठाराच्या लोकांनी जे कितें कामां जर आनी कितें करपाक जाय जाल्यार तुमी ती जर आमच्या नदरे मुखार हाडून दिलें आमी अवश्य ती करतले. कारण आमकां लोकांनी निवडून दिल्या कामां करपा खातीर आनी हो वार्ड आमकां सदांच ह्या वार्डाचेर चड मतां पडटा आनी तुमकां त्या खातीर हांव तुमचें अभिनंदन करता. कारण तुमी आमकां झडपी म्हणून निवडून दिले, पंच म्हणून निवडून दिले आनी आमकां आमदार म्हणून निवडून दिले म्हणून सगळीं कामां करपाक आमकां मेळ्ळी. आयज येणाऱ्या काळान परतून जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी मागता तुमचे कडेन कॅन्डिडेट आमचो आसतलो त्या कॅन्डिडेटाक तुमी भरघोस मतांनी निवडून दिवपाक जाय. जावं परीस आसपाक शकता, कोणी आसपाक शकता, तुमी सगळ्यांनी खुबशा मतांनी निवडून दिवपाक जाय. कारण आमी पळयता की आमचो भाजपा सरकार हो डेव्हलपमेंट करता. आयज आमी पळयता की आमकां जर पणजे वयतलो जाल्यार आमी अर्द्या वरा भितर पणजे पावता. पयलीं 1.5 वर 2 वर लागताली. इतले डेव्हलपमेंट गोंयांत जाल्ले कडेन आसा. मागता की तुमचे खुबशे अशे लोकांचे आमचे यूथ आहा त्यांचे खंय तरी खुबशी कामां जावपाची आहा. ती कामां खातीर आमचो प्रयत्न आसा आनी हळूहळू ही सगळीं कामां जाग्यार बसतली अशें समजता. आनी हें बरें काम हांगासर तुमी करून घेतलां. हे स्टेजीचो बरो उपयोग तुमी करून घेवपाक जाय. हांगासर बरे भुरग्यांचे बरे जे भुरगे मोबायलाचेर खेळटा तेंच्यांनी ह्या हांगासर चिल्ड्रन पार्काचेर येवन जर आपलो टायम जर बरो खेळा खातीर जर यूज केलो जाल्यार खुबशे बरें जावपाक शकता. तुमी सगळ्यांनी हे आतां बांदलां स्टेज पूण तेजी मेंटेनन्स जावपाक जाय. आमी केन्ना खुबदां पळयता गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट जाता पूण 2 वर्सांनी मागीर ते खंय तरी मोडून वयता, तेजे कोण पळयना. तेन्ना तुमी ही सगळीं महिला हांगासर रावता ती सय भोंवती सगळीं सक्षम आहा आनी तुमी प्रत्येकानी एक दीस वांटून घेवपाचो. एक दीस आपूण सारण मारतली, एक दीस आपूण कचरो काडटलो, अशें जाल्यार तुमचो हो वाठार खूब बरो दिसतलो. कारण सरकार एकदां काम केलें काय परतून तें काम जायना मागीर रिपेरिंगाचें बी. आनी आमी खुबदां पळयता आमी चिल्ड्रन पार्क मारले, झोपाळे मारले काय दुसरे फावटी झोपाळेच आसना थंय. त्या खातीर तुमी जर तें बरें मेंटेन केलें जाल्यार तेजें सदांच बरें काम खूब दीस उरतलें आनी तुमी सगळे सक्षम आहात. तुमी सांबाळटले अशें समजता आनी देव बरें करूं म्हणटा.
आयज खरेंच आमचो म्हटल्यार आयज गांवचो एक डिमांड आशिल्लो सगळ्यांचो की शेड स्टेज आनी चेंजिंग रूम जावचे आनी भरपूरशीं कामां आसा जावपाची. पण आमी एक उलो मारलो आमचो झडपी परेश भाई की आमकां अशें एक काम जाय म्हणून. तेणेन म्हाज्या हिसपान कांय टायम घेनासतना आमकां रेजोल्युशन पास करून तेंच्यांनी वर्क ऑर्डर दिवन आयज काम तेच्या टेन्युअराचो चड टायम ताका मेळना. म्हाज्या हिसपान अडेज वर्सां मेळ्ळे, पण 1 वर्सा भितर तेणेन हो फायल प्रोसेस करून कंप्लीट केली. आयज खरेंच हांव परेश भाईचे देव बरें करूं म्हणटा, कारण आमच्या लोकां खातीर ही एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो. फाल्यां हांगा कितें फंक्शन जाता या कोणाचो बारीक बारीक कितें कार्यक्रम जाता, बर्थडे जाता, तो एक कितें हांगा कार्यक्रम करपाक शकता. इवन आमचो श्री कृष्ण कला मंडळ ग्रूप आसा रेजिस्टर, सो तेंच्यांनी भरपूरशे कार्यक्रम घडोवन हाडले आनी अशें घडोवन हाडटले त्या खातीर हो एक प्लॅटफॉर्म मेळटा. त्या खातीर हांव आमचे झडपीचे तशेंच आमचे आमदार उल्हास भाईचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशीच आमची फुडेंय कामां भरपूर आसा ती करची हांव अशी आशा बाळगीतां आनी तुमचे सगळ्यांचे